मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें जुजेक ताच्या भावांनी मोसरान इजिप्त घरा विकल्लो आनी आतां तो इजिप्ता व्हडलो अधिकारी जावन आसा आनी आतां सगळ्या संवसारार दुखोळ पडला आनी जुजेन इजिप्तांत जायती धान्य वट्टून दवरले आनी लोकां तो वांटीत आसा आनी आतां जुजेचे भाव धान्य हाडचे खातीर इजिप्ताक आयले वेळार जुजे तांची वळख धरता आनी आपणाची वळख तांकां करून दिता आपणाचे भाव आपणा मुखार आयल्या वेळार तांचे तो राग करिना वा प्रतिकार दाखयना बगर आपणाची वळख करून दिल्या वेळार ताचे भाव भियान थरथरतात त्या वळ जुजे तांकां सांगता तुमी म्हाका विकलो म्हणून चिंता करिनाकात तुमकां राखचे खातीरच देवान म्हाका हांगा धाडला असल्या उतरांनी तो तांकां बक्षिता आनी आपलें बरें मोन तांकां दाखयता तर हे घडीत आमकां एक प्रेरण जावन आसा थोडे फावटी आमच्या जिवितांत सेन्स करता आमचे भाव भयणी आमचे शेजारचे आमकां दुखयतात मोस करतात वायट करतात तेवळ आमी तांचे रागार रावता उलयनासतना रावता तांचे प्रतिकार दाखोवंक आमी राखून रावता ते आमचे सरशीं आयले रे आमी तांकां बक्षिना उलयनासतना रावता तर तशें आमी करिनासतना आमी जुजेची देख घेवन आमकां वायट केल्ल्यांक आमी सदां बक्षूंक तयार आसूंक जाय अशें आमी आमकां दुखयल्यांक बक्षिल्यार तांकां आमचें बरें मन दाखयल्यार आमचो संबंद बरो जाता तशेंच आमकां हेरांनी वायट केल्या वेळार आमी निराशे जावं नजो केन्ना हेरांचें वायट आमच्या जिवितांत घडल्या वेळार हेरांनी आमकां वायट केल्या वेळार आमी देवाचेर पातयल्यार हेरांनी केल्लें वायट देव आमच्या बऱ्याकच पडाशें करता जेच्या जिवितांत ताणें केलें बरी तर असलो संदेश हें पयलें वाचप आज आमकां दिवन आसा तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें जेजू 12 जाणां आपोसलां विंचून काडलें आपणाच्या मिसावांत वांटिली जेवच्याक आनी जेजू आतां आपल्या मिसांव कामांक तो तांकां धाडटा वो जेजू ह्या संवसारांत आयलो सुवार्ता प्रगट करच्या पिडेस्तां बरें करच्याक देवच्या दावडोवच्या पातके लोकांक बोगसूंच्याक तर हेंचे मिसांव करूंक आपल्या आपोसलांक तो धाडटाना तो तांकां सांगता खाली हातांनी वसात भांगर रुपये कितेंच घेवन वचनाकात आनी अशें तुमी खाली हातांनी गेल्यार म्हजेर बरोबर वचून तुमी गेल्यार म्हजें मिसांव करून तुमी सकतात म्हणून तांकां हें निर्देशन दिवन तो धाडटा वो ह्या आपोसलांनी जेजून दिल्लें मिसांव स्विकार केलें सगळें तांचें जिवीत जेजू खातीर तांणी समर्पिलें ह्या संवसाराच्या वस्तू लब्धान अशें पवित्रत्मेच्या स्पिरितान भरून तांणी जेजून दिल्लें मिसांव केलें आनी सुरिल्ली पोयसभा तांणी वाडयली चडयली आनी बळादीक केली तर आज आमी ह्या पोयसभेन जिवन आसाव जेजून आमकां आपयला ताच्या मिसांवां वांटिली जावच्याक त्या देगून जेचे मिसांव आमी करतना आमच्या स्वार्था खातीर आमच्या बरेपणा खातीर आमी तें करचें न्हय वा कितें आमकां मेळटा म्हण इराद्यान आमी तें करचें न्हय बगर निस्वार्थी मनोभावान जेजून आपल्या मिसांव ह्या संवसारांत केल्ले बरी आपोसलान सगळ्यां तेंचें जिवीत निस्वार्थपणी केल्लें बरी असल्या मनोभावान आमी जेचे मिसांव आमी करूंक तयार आसूंक जाय आमकां थोड्यांक तो आपयता सगळें आमचें जिवीत आपोसलां बरी जेच्या मिसांवां समर्पण दिवच्याक आनी अशें जेच्या मिसांवांत आमी वांटिली जाल्यार निस्वार्थपणी आमी जेचे मिसांव आमी केल्यार जेजून दिल्ले मिसांव आमी सपोर्ट रितीनी ह्या संवसारांत जारी करूं जाता असलो संदेश आयच्या वांजेल आमकां दिवन आसा